आयज आमचो शिवोलचो भाव आनी म्हाजो टॅक्सी भाव ताका पुलीस स्टेशनान आफयल्ले म्हणून आमी गोंयभरचे टॅक्सीकार आनी आमचे लोक आनी सोशल एक्टिविस्ट हांगा ताका सपोर्ट करपाक आयिल्ले आसा अंजुना पुलीस स्टेशनान। हांव म्हणपाक सोदतां की तो एकूच बिझनस असो आसा जो आमच्या लोकला कडेन उरिल्लो आसा। तुमी पळोवपाक शकता की हॉटेल म्हण दिल्लीकार कितें नवे नवे जे कितें बिचार बिझनस आयिल्ले आसा ते सगळे दिल्लीकार कडेन पाविल्ले आसा आनी होच बिझनस आसा जो आमचो टॅक्सी भावां कडेन आसा। आमी सदांच आमच्या घरच्या लोकांक जेन्ना टॅक्सी आमच्या भावा बरोबर धाडटा तेन्ना आमकां एक ट्रस्ट आसता, एक विश्वास आसता आनी म्हाका दिसता की हो विश्वास हो बिझनस जर आमच्या टॅक्सी भावा कडेच उरलो जाल्यारच आमचे कडेन उरतलो। टॅक्सी भाव जे वाटेर असतात केन्नाय कितें आमकां डिफिकल्टी येता, केन्नाय आमची गाडी बंद पडटा, केन्ना आमचो एक्सिडंट जाता, पंक्चर जाता तेन्ना आमचे टॅक्सी भाव आमकां पावता आनी हेकाच लागून आमी सगळे गोंयचे लोक आमच्या टॅक्सी भावा बरोबर रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। हांवें पळयल्लें आसा हांव दुसऱ्या स्टेटान जेन्ना वता तेन्ना जे टॅक्सी एग्रिगेटर जे ॲप यूज करता तेन्ना हांव तांकां विचारता की तुमकां ह्या हितूंतल्यान कितें फायदो जाता, तेंचे कडल्यान कळटा की हे सगळे आमकां डिफिकल्ट जाल्ले आसा, पे मेळना। आमी जे पयलीं 8 वरां काम करताले ते आतां 16 वरां आमकां काम करचें पडटा तरी सुद्दां आमचे कडेन कांय पयशे उरना। सो हांव मागता सरकारा कडेन की तांचो जो मुद्दो आसा जो एग्रिगेटर तांकां नाका म्हणटा ते तांच्यांनी सिरियसली घेवचो आनी आमचो मोगेंबो आसा आमी म्हणटा बरोबर आमी आनी म्हाजे मित्र हांगा आसा आयिल्ले आसा ते तांकां फूल सपोर्ट करतले अशें हांव म्हणटा। देव बरें करूं।